रंजना बा, फाटल्या दिसांनी जो काँग्रेस लिडर आसा मॉरेनो रिबेलो ताणें एलिगेशन केलेलें आसा की तें कन्वर्जन तुमच्या कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब जालेलें आसा आनी हें आमी कन्वर्जन करपाक कशेंच दिवचें ना आनी जो आमदार आसा पळय ते हे इशू काडपाक फाटीं हितून नाकाम जालेलो आसा म्हणून वॉट इज युअर से? बरें केलें तुवें ते काँग्रेस लिडर म्हणून तो BJP जॉयन जालोलो पार्टीक आनी काँग्रेसीक येयलोलो. हांव काँग्रेस सोडलोलो आनी इंडिपेंडंट गेलोलो. हांव BJP आजून देखून जॉयन जालो. सो वेरी इम्पॉर्टंट इज दीस इज द डिफरन्स. नाव आय टेल यू सो मेनी थिंग्स. तेणें म्हाका जायत टार्गेट केला. तेणें म्हाका इडियट म्हणला, तेणें म्हाका खराब म्हणला, तेणें म्हाका कितल्यो वस्तू म्हणले. हांव कांय म्हणना ताका. बट इडियट म्हणटा एकूच रिप्लाय दिलो ताका. कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक इडियटा निवडून हाडले ताका लागून तो पडलो. आय एम वेरी क्लियर. नाव लेट अस फॉरगेट अबाउट ऑल दीस. हें पण तेगे पर्सनल एलिगेशन्स आहाय ते सायडीक दवरया. लेट्स कम टू द पॉयंट. तेणें तेगे विडियोंत आय वेंट थ्रू द होल विडियो. युजली आय डोंट गो, बट देन इट इज बिकमिंग टू मच. सो फर्स्ट तेणें म्हणलां की हितून एग्रीकल्चरा म्हणटा हांव कांय काम करना म्हणटा. कांय करना म्हणटा. तो म्हणटा आदल्यान केलोलें, सारकें आदल्यान केलोलें. बट ही फॉरगेट्स बिफोर ही केम आय वॉज डुईंग वर्क. आनी एग्रीकल्चरान गॉड हॅज मेड मी एन इंस्ट्रुमेंट ऑफ हीस टू रिवायव ओर अदर सेव द नांव पडकीत आदल्यान दवरलोलें. हांव सद्दां म्हणटा म्हाका आदल्यान गेलें एन्सेस्टरांगे बेसांव आहा म्हूण आनी देवागे बेसांव आहा. ताका लागून एग्रीकल्चर केलें. मोको पड मेशिनरी आहा ती. I don't know who has it. I don't think anybody has it. Agriculture पण मोको मिशनरी आहा ती cannot be compared. आनी जायत म्हज्या खंयचे ग्रेस्त आमदार आहाय. पूण हांव दुसऱ्या बरोबर ना. हांवें पड कितें केलां तें गरजेचें. हांवें लोकां पासत एग्रीकल्चरा पड कितें केलां तो मुगे लोक जाणा आनी देव जाणा. तेणें म्हजें आनीक एलिगेशन केलां की हांव ही मेशिनरी थोडे लोकां हूंय हॅव टू रन पिलर टू पोस्ट. I am one of the MLAs. I don't know how many are there. I never asked तुम्ही म्हाका वोट मारला उमट मारला म्हणून. आनी म्हजे कोंत्र पण मनीस आहाय ते म्हजें नांव घेवपा जाताय. शेतकार म्हजे थोडेशे कोंत्र आहाय. ट्रेडिशनली कोंत्र. आय कॅन नेम देम. इवन दे टेक माय थिंग्स. आय नेवर से नो टू देम. टील टुडे माय ऑफिस इज ओपन फॉर एवरीबडी. तेकाय वोट मारलो मनीस, आम आदमी वोट मारलो मनीस, आतां ते कोण डॉग जावन म्हजे एकठांय जाले ते गँग अप करपाक. तेंगे पासून लोक मुगे ऑफिसांत काम करून वयता. हांव नाचतो मात येता. म्हाका कॅमेरा आहा. कॅमेराचेर म्हाका दिसती पडटा. बट आय डोंट आस्क एंड आय एम नॉट इंट्रस्टेड ऑल्सो. म्हाका भितर कॅमेरा नाय. म्हाका भायर कॅमेरा आहाय. भितर नाय. भितर कितें करता म्हाका दिसती पडना. पूण भायर आहाय कित्याक आमकां ते इलेक्शन सेक्युरिटी लागून आमकां दवरूंक पडटा. कित्याक आमी सगळे वस्तू भायर आसताय. गाडयो म्हणजे सगळे भायर आसता. आतां तेणें एलिगेशन केलां की 451 NDZ एरिया आहा म्हणून 57,000 स्क्वेअर मिटर्स आनी ती एक्चुली 13,700 जाल्या. म्हणजे चेंज ऑफ झोन हें जालां, एक्सेप्ट जालां बाय द गव्हर्मेंट. आय हॅव ऑब्जेक्टेड टू दॅट पार्ट. देन ही हॅज मेड एन एलिगेशन. आय हॅव ऑब्जेक्टेड टू दॅट पार्ट बिकॉज तें लँडस्लायड जालो आहा. तें आनी कोण नाका म्हूण हांवें केलें. He has said they are my cousins. Yes, they are my cousins. My cousins are democratic. They can do what they want. They have not told me and done what they want. They did on their own. They have sold it to somebody and that person has done it. So every person has a right. It is a fundamental right to do what they want with their property, house, everything. That is a fundamental right. He forgets everything. His target is me. He forgets everything. Now, दोन भाशेन शेतां हाय. एक शेत वयली आनी दुसरी सोकली. सोकली म्हणल्यार ती आडीची उदकांतली शेतां. दे आर प्रायम फिल्ड्स बट दीज आर सेकंडरी फिल्ड्स. हितू जाय जाणांन घर बांदलें आतां. एक आनी दोग जाणांनी 25 वर्स पयलीं तुवें चयलें जाल्यार ताका म्हणटाले मोरोड. मोड्डां सगळ्यांक घर बांदिल्लीं. आतां कन्वर्शन पड जालां तें कुर्तोरी कन्वर्शन जालें मुगे काजार. मोड्डां शेतांतलें हांवें ऑब्जेक्ट केलां. हांवें फकत दोवर केला. बिकॉज आय डिडंट वॉन्ट द हिल टू बी टच्ड. बिकॉज वी हॅव गॉट वन थिंग वीच वॉज डन बिफोर मी. 5 फाट पड म्हणटा तो रिफर करता कारगील म्हणटा तें इज डन बिफोर मी. आय हॅव गॉट नो लिंक एट ऑल. दॅट्स वाय आय नेवर गॉट वरीड.
2022 इलेक्शनाक 2 वर्स 3 वर्स पयलीं आरजी लोकांक म्हणजे सारको म्हाका कारगील करून लोकां हितू मोती घायलें पूण वोट म्हाका मारलो. कित्याक तांकां कळ्ळें कितें खरें आनी कितें फाल्स तें. सो नाव ही इज मेकिंग एलिगेशन्स. जें पण एलिगेशन करता मोड्डाचेर हांव ऑब्जेक्ट करना. आय एम वेरी क्लियर. सगळीं शेतां कितें कन्वर्ट केलीं हांव क्लियर आहा. हांव ऑब्जेक्ट करतलो सकयल शेतां आडितू शेतां. हांव आमदार जाश्टी पयलीं तें 40%ची पावलोलीं सगळीं शेतां. ती हांवें 95%ची पावयल्या. 95%ची पावयलें. This is all my effort and my team's effort, my people's effort, God's blessing and ancestors मुगेलें blessing. हें सगळें करता हांव. कांय ना. आजून देखून काम करता. आजून देखून गेल्या त्या म्हयन्या पासून आनी एक मिशीन घेयलें. कित्याक म्हाका मोग आहा शेताचो. जायत लोक आहा ग्रेस्त मनीस आहाय पूण तूं गरजे पावपी न्ही. शेजऱ्याक कोण मोत जाल्यार इलो कॅन्सर जायन ताका 5,000 दिवपा ना पूण व्हिडिओ काडले. आपण अशें करता खंय गेलो आमदार खंय गेलो ते भाशेन तो. म्हाका तेगे सर्टिफिकेट नाका. लोकांनी म्हाका 4 फावट निवडून हाडला. आय हॅव चेंज्ड. हांव फुडें पयलेलो राफालो जायत पयलेलो स्वेजुलता जायत कोणाक कितें म्हण जायत. आय हॅव इवॉल्वड. आय वॉन्ट टू चेंज मोर. आय वॉन्ट टू बिकम इवन बेटर वर्जन ऑफ माय सेल्फ. And God has given me an opportunity and I will do it. And I want God to give me an opportunity. I want to really do it. आता पॉटहोलाची उलयता आसतना रिजनल प्लॅनांचे आनीक पासून एक पॉयंट रेज करता. रिजनल प्लॅन घालता पाट जालें तेदो पासून म्हणजे जाय जाणांनी एलिगेशन केलें नाही. एकलो मनीस आहा तो संस्था क्लियर नकूत तेच बरो भोंवता. तो म्हाका सांगता तो तेणें एलिगेशन केलें नाही. कितें म्हणून हांवें तेगे झोन चेंज केलो म्हूण आनी एग्रिकल्चर केलो. हांव हांडी फुरसाचेर खंय हात दवरपाक रेडी आहा. आत पासून हें एलिगेशन कोत्ताय तें देवा नांव काडप न्ही. मस्ट नॉट टेक गॉड्स फेम इन वेन. बट आय एम रेडी फॉर एनीथींग. आय एम सो क्लियर. एंड वेन आय एम सो क्लियर आय डि नॉट वरी अबाउट वॉट पीपल आर टॉकिंग. कोण कमेंट मारता कोण आनी कितें म्हणटा. एन्जॉय युअर सेल्फ्स. माय फोकस इज माय वर्क. I want to see in my constituency some things. I want to see a police station. I want to see a PHC. I want to see a primary health center. I want to see all my underground complete. I want to see. I want to see all my underground complete. I want to see my 2 CSC centers, common service centers, open. I want to have my small primary health center on my own for the senior citizens and for the needy. Small one, which I am going to start. Okay, Sogle roads. I want to take up. I am literally at the doorstep of the Chief Minister's house every day to do my files. I am at the doorstep of everybody to do my work. तीन भितर म्हाका कितें म्हणटाय तें म्हणनी. कोण म्हण BJP कोण म्हणटा आनी कितें म्हणटा तें म्हणनी. काम करपाक म्हाका सगळ्यांक देरां वचपाक पडटा. Still I am telling you, I will still through your medium I want people to listen to this. Don't तूं म्हणना काय की हांव म्हणजे हांव उलयता तें सारकें अशें करून धरनाका पूण मगे आयकाय. एटलिस्ट यू हॅव अ फूड फॉर थॉट. यू कॅन ओपन युअर मायंड वॉट आय एम थिंकींग. सगळें दुसरें उलयता तें कितें आयकता. हांव उलयता तें आयकपा जाय न्ही. आतां तेणें म्हणलां की आपण हें केलो म्हणून आपण ग्रामसभाक घायलो म्हणलें लेटर. ताका हांव फकत सांगूंक सोदतां ग्रामसभा हांवें कावेन केलेली. आनी एक ग्रामसभा तो आसतना हांवें सांगिल्लें एज एन MLA आय सेड put all the projects for Gram Sabha, whichever big ones are coming. I have no issues. Do everything that the people want. I have no issues because I have no personal interest. I have no personal interest. मुझे आज पर्सनल एलिगेशन ना. पर्सनल एलिगेशन ना. कोणाक खंयचे प्रोजेक्ट हांव इंटरफेर जाला कोणाक कितें करूं लायलां पंचायता कितें करूं लायलां हांव म्हणून पंचायता इंटरफेरूच जायना. म्हणजे जायत एलिगेशन करताय ते कोणी तांकां. बट आमगे ड्रीम कितें आहा PWD को देखून आमी पोतून वयताय आमगे काम करपाक. तो म्हणटा पॉटहोल आनी एक म्हणटो आमी खंय पॉटहोल देखून तो करून दिना ताका. हांव एकूच सांगता काम करता मनशाक पयलीं आमदार आहलोलो तो म्हणजे कितू कोंत रावलोलो पण आमी झगडले. आमी तेजें पर्सनल एलिगेशन केलें न्ही. बॅड माउथींग केलो ना बेश्टें फॉर नो रिजन. बट स्टील let them continue, let them talk what they want. तांकां जाय तितू म्हजी उलयनी. हांव फकत एक सांगता की आमी आमगे काम आमी कोतले. प्रोटेक्टींग कुडतोरी जावं कुडतोरी सांबाळपाक जावं एन्सेस्ट्रली एक ड्रीम
वीट हे तुगेली रायस बोल मो भाता कोड मो जावं कितें दवरपाक तितू मुगे पडे कंट्रिब्युशन आहा सादो मनीस हांव बट कंट्रिब्युशन आहा तें म्हाका सदां कोणागलें ना एंड नो वन कॅन से नो इवन माय एनिमीज वील से येस आतां तुका दाखोवपाक बरें म्हणीत पूण आय वील डू इवन मोर आनी लेगून करतलो आनी कुडतोर सांबाळपाक जावं तें कन्वर्शन जायना जाच्यार आय वील बी ऑन गार्ड सो हांवें सांगिलां वेर इट इज वयलीं शेतां आनी सकलीं शेतां रोयताय फकत सगलीं शेतां वयलीं शेतां थोडीं रोयताय चड रोयनाय ते वयलीं शेतां मरोड म्हण ते मोड्डां सगळ्यांक घर बांदलें आनी थोडीं उरलें कोण बांदताय तांकां पासून फॅसिलिटी दिताय आनी सगळे एलिगेशनाचेर आनी देखून कितें एलिगेशन आहा जाल्यार ताका हांव एकूच सांगता बरें काम करता जाल्यार लोकांक एकठांय जायना काय म्हाका उडोवपाक एकठांय जाय बरें लोकांक करपाक हांव झगडटा लोकांक कितें करपाक म्हाका जाता ते भाशेन आय एम नॉट सेयींग आय एम एबल टू अचीव वॉट एवर माय ड्रीम इज टू सी कुडतोरी एज अ ड्रीम कॉन्स्टिट्युएन्सी कॉल्ड दी सेल्फ सफिशियंट सेल्फ फायनान्सिंग कुडतोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी आय वॉन्ट टू मेक I don't know whether I'll succeed, but my aim, focus is there. I will go to everybody's doorstep. तो मागीर तो BJP जावं आनी कोणा जावं तेंगे देरां वयता तेंगे I will go to their doorstep to get my vote done. And I will tell you that God will give me an opportunity to do it. So far we have been we have made so many mistakes, but certainly we have corrected some mistakes. We will correct more mistakes and we'll give ourselves a boost. Like for example, we want to compete with ourselves only. We are not going to compete with anybody. We are going to compete at what services we gave this year. We are going to improve it. After I got elected this time, I have improved my services, got it to a different level. So I wish to tell you that from my Gurtari people should not worry. I will do everything possible to see and win the hearts of my people. Come what may, these fellows, like last elections, they were saying 2022 for 3-4 years, RGN company. This time we have this company. My people know me. I will win the hearts. I will work hard to win the hearts of the people, and I will win it and show. In fact, कन्वर्शनाचे पडे आहा ते जायते तेगेले पार्टी लिडर आहाय हांव नांव घेना कन्वर्शन करपाक बील कितें ओपोज केलोलें आहा जाय तोच ओपोज केले सॅलरी बील पासून ओपोज केलोलें कोण ओपोज केलें कोण घेत तशे पयशे वी हॅव नो प्रॉब्लम आमी म्हणटू एज एन आमदार वी रिक्वायर मनी आय एम ऑन रिकॉर्ड एवरीवेर टू से दॅट पयशे म्हळ्यार बगर पॉलिटिक्स जायना सो दॅट इज नो क्वेश्चन म्हाका करप म्हणटा म्हाका इडियट म्हणटा म्हाका जाय तें म्हणटा तो ही इज फॉरगेटिंग देर आर काँग्रेस MLAs ऑल्सो there have been Congress MLAs before, Congress CMs before. He's forgetting everything. So just remember, he's focusing on me. He's forgotten everything. That kishe basi mak target karpa jai. Anyway, but let him enjoy. I am not even bothered. I will focus on my work and I will improve. I will give a better Gurtari constituency for my people. That's my ultimate high, ultimate dream, ultimate satisfaction I will have.